Baruch. Chapter 3. Surf podvedar सर्वेस्परा, इस्रायलाच्या देवा, खोंती बोरीत ओतमे आनी चिड्डलोलीं काळजां आड्डून तुका उलो मारतात. चितान आयक सर्वेस्परा आनी चुचुरे कोर, कित्याक तुजे मुखार आमी पाप केलां. तूं सासणांक शिवासनार बसलोलो आसाय, पूण आमचो जीव जाल्यार सदांच विरगून वेता. सर्वपोदवेदार सर्वेस्परा, इस्रायलाच्या देवा, मन्नाक पावलोल्या इस्रायलकारांचे मागणें आयकून घे. तुजेर पातक केलां तांच्या पुतां धुवांच्या प्रार्थनांक कान दी. तांणी सर्वेस्परा आपल्या देवाच्या ताळ्याक कान दिवंक ना, देखून ही विघ्नां आमची पाट सोडीच नात. आमच्या पुर्वजांच्या वायट कर्तुबांचो उगडास धरूं नाका, पूण असल्या वेळार तुजे मोहिमेचो आनी तुज्या नांवाचो उगडास धर. तूं खरेंच सर्वेस्पोर आमचो देव आनी आमी तुकाच वखाणटले. सर्वेस्परा, कित्याक तुजें नांव घेवंक आमकां उमेद दिवचे खातीर तुवें आमच्या काळजांनी तुजी भोक्ती घाल्ल्याय. तुजेर पाप केलां तें आमच्या पुर्वजांचें खोटेपण आमच्या काळजांतलें आमी भायर घालंक देखून आमच्या परदेसांत आमी तुका वखाणूंक आशेता. पळय, सर्वेस्परा, आमच्या पुर्वजांनी सर्वेस्पराक आपल्या देवाक सोडून दिल्लो आनी सगळ्या तांच्या खोटेपणाक लागून एक कांटेल्याची वस्त करून शिरापलोली आनी खास्तीचें फर्मण पडलोली परजा कशी आमकां तुवें ह्या परदेसांत शिंपणायल्याय. आयज पर्यान हांगाच आमी आसा. 2. जाणवाय इस्रायलाचो खाशेलो अधिकार. चित दी इस्रायला, जिवीत दितोल्या ह्या आज्ञांक कान दी. आयक आनी जाणवाय कितें ती शिकून घे. कित्याक म्हूण इस्रायला तुज्या दुस्मानांच्या देसांत आसाय तूं? कित्याक म्हूण तूं पोरक्या देसांत दिसान दीस जाणटो म्हातारो जावन वेताय? कित्याक म्हूण तूं मेल्ल्या मोदें बश्टोताय? पातालांत वेतात तांचें मोदें कित्याक लेखचो तुका? जाणय कित्याक तें? कित्याक तुवें जाणवायेची झोर सोडून दिल्ल्याय? देवाचे वाटेन चलोलय जाल्यार तूं सदांच शांतीन जियेतलोय आसलोय. जाणवाय खंय मेळटा, बळ सोक्ती खंय मेळटा, समजिकाय खंय मेळटा तें शिकून घे. आनी तशेंच लांब आव खंय मेळटा, जिवीत खंय मेळटा आनी शांती खंय मेळटा हें सगळें बरें करून शिकून काड. पूण ही जाणवाय खंय रावता तें कोणें सोदून काडलां जायत? तिच्या भांडारां ठेव्यान मोदें कोण रिगला जायत? खंय पावले रे ते आतां? खंय पावले ते आतां राष्ट्रांचे फुडारी? पृथ्वेवेल्या जनावरांचेर पर्यान राज चलयताले ते? खंय पावले ते आतां मोलबावेल्या सुकण्यांक धरूंक वेताले ते? मनशां रुप्याचेर आनी भांगाराचेर पातयेतात आनी आपली दौलत वाडयत चडयत आसात. खंय पावले ते आतां रुपें आनी भांगार सांठोवन दवरताले ते? रुप्याच्यो वस्तू जतनायेन करूंक जे इतलो भार घेताले, पूण जांच्या कामाची खबरूच ना, हे सगळे आतां खंय आसात? ते सगळे आतां नाच जाल्यात, पातालाचे खरीक पावल्यात, तांच्या जाग्यार दुसरे उठल्यात, तांचे फाटल्यान दुसऱ्यो पिणकां जल्मा आयल्यो आनी आपले पालयेन तांणी ही पृथ्वी भरली. पूण जाणवाय खंय थावन येता ते मात त्यो नकलो जाल्यो. जाणवायेची वाट्यो वळखूंक पावूंक नात, तांच्या भुरग्यांकूय ती वळखूंक मेळ्ळी ना. तीं तिचे वाटे थावन पयस रावल्यांत. कानानच्या प्रांतांत तिची खबर कोणेंच आयकूंक ना.
तेमान गांवान तिका कोणेच पळोवंक ना. संवसारी जानवाय जोडूंक भोंवताले ते. हागाराचे पूत, मिदानाचे आनी तेमानाचे व्यापारी, काण्ण्यो विणपी आनी तोटगिन्यांनी हांतल्या एकल्याक पोरयान जानवायेची वाट वळखूंक मेळ्ळें ना. वो ती चलता त्यो वाटो आसात म्हूण तांच्या मनांत येवजूंक पोरयान ना. इस्रायल्या कितलें म्हूण विशाल देवाचें घर, कितली पयस पयस पावता ताची राजवटकी. शीम मेर नासलोली एकदम उंचली वरती, तातूंत जल्मल्ले वरिश्ठ पुरुश, आदल्या कालार थावन नांव वसते एकदम लांब. झुजांत हुशार प्रवीण हांकां देवान विंचून काडले नात. शाणेपणाची वाट ताणें तांकां उगडापी केली ना. जानवाय नासली देखून तांचें निसणटोन जालें. आपल्याच पिशापणान तांचो नाश जालो. कुपांतली जानवाय सकल हाडूंक कोणें तरी मळबार चडोवन तिका धरली. कोण तरी सोमदीर उतरून गेला आनी ती ताका थंय मेळ्ळ्या. आनी निर्बेल भांगार दिवन तिका घेवन तो पोत्तून आयला जायत. तिका सोडून काडूंक वाट कोण नकलो. खंयचे वाटेन ती चलोवन येता तें कोणाक समजना. जो सगळें जाणो तोच तिका वळखता. आपल्याच गिन्यानान तिका ताणें आटापल्या. ताणें सर्व कालाक पृथ्वी घोट बुन्यादीर स्थापल्या आनी 4 पांयांच्या जनावरांनी ती भरल्या. तो उजवाड धाडटा आनी उजवाड वेता. तो ताका पोत्तून आपयता. उजवाड कडकडून ताचेर उतर आयकता. पारो करून नखेत्रां खुशालकायेन झगझगतात. तो तांकां आपयता तेन्ना तीं जबाब दितात, आमी हांगा आसांव. आपल्या रचणाराक संतोश बरीत करूंक तीं चकचकतात. तोच आमचो देव, ताचे कडेन सर करूंक आनीक कोण ना. शाणेपणाची सगळी वाट ताणें सोदून काडल्या आनी आपल्या सेवका जाकोबाक, इस्रायलाक, आपल्या अपुरबायेच्या भुरग्याक ती कळीत केल्या. त्या उपरांत मात ती ह्या संवसारांत दिश्टी पडली आनी मनशां मोदें जिवंक लागली. देवाचें उतर हें.